सरकारी अनुदानाशिवाय फोंडा येथे कार्निवल उत्साहात साजरा करण्यात आला। स्थानिक नागरिक, स्वयंसेवक आणि व्यापाऱ्यांच्या सहकार्यानं हा सांस्कृतिक सोहळा यशस्वीपणे पार पडला। रंगीत मिरवणुका, पारंपरिक सादरीकरणे आणि सांस्कृतिक कार्यक्रमांच्या माध्यमातून फोंड्यात जल्लोषाचे वातावरण निर्माण झाले। कोणत्याही शासकीय मदतीशिवाय स्थानिकांच्या एकजुटीनं उभारलेला हा कार्निवल विशेष ठरला। जाऊना कित्याक फोंडा हे कल्चरल हब फोंड्यान आमी पळयता की सगळीं देवळां सगळे ट्युरिजम डेस्टिनेशन फोंड्यानूय आसा। सो आमी सरकारा कडेन विनंती करतले आनी आमचे जे डायनॅमीक ट्युरिजम मिनिस्टर आहा ते सदांच लोकां खातीर आसता आनी गोंयच्या लोकां खातीर ताणें खुबशे ट्युरिजमा खातीर खूब ताणें काम केल्लें आसा। तांचे कडेन आमी फुडल्या वर्सा वतले आनी तांचे कडेन रिक्वेस्ट करतले आनी म्हाका खात्री आहा निश्चित आमची जी रिक्वेस्ट आसा ते आमचे ट्युरिजम मिनिस्टर मान्य करतले आनी फुडल्या वर्सा हांगा फोंड्या कार्निवल एक सेंटर आसतलें। तुमचे कितें उलोवप जालें तेंचे कडेन बी? ना, आमचे जेन्ना तांणी ऑलरेडी जी सेंटर्स फायनल केल्ली ताच्या नंतर आमकां कळ्ळें की फोंड्यान ना, मागीर आमी मेळ्ळे म्हणून तेन्ना ऑलरेडी दुसरे सेंटर्स जाल्ली, सगळे तांचे बजेट आनी सगळें प्रोविजन जाल्लें, सो तेन्ना कांय करूंक शकले ना। पूण आतां येणाऱ्या काळांत ताणें आमकां सांगलां की फुडल्या वर्सा निश्चितूच फोंड्या खातीर आमी कन्सिडर करता। पूण पोरूंय बीन अशेंच हें जाल्लें। आतां सीएम जेन्ना म्हणटा सन सँड आनी हेजे पलीकडे वचून देवळां आमचें पारंपारीक ट्युरिजम जें आसा तें खंय तरी बूस्ट करपाक जाय आनी फोंड्या वाठार हो आमचो टोटली पारंपारीक म्हणजे देवळां बीन आसा थंय अशे तरेचे कल्चरल प्रोग्राम गव्हर्मेंटान होस्ट करप हें चड गरजेचें आसा अशें। त्याच खातीर हांव सांगता की जेन्ना आमचे मुख्यमंत्री जे ट्युरिजमा खातीर काम करता, आमचे ट्युरिजम मिनिस्टर हे भरपूर काम करता की हांच्यांनी आमकां एक आश्वासन दिलां की फुडल्या वर्सा डेफिनेटली फोंड्या हे कार्निवलाक जे आमकां एक सेंटर मेळटलें आनी फोंड्या बरें आमकां जे ट्युरिजम डेस्टिनेशन आसा कार्निवलाय एक सेंटर आसतलें।
मेवता म्हूण सांगलेले मागच्या शुक्रारा आतां वरां जावन गेली गो बारा खंय पावले गो माझ्या मीरा नुस्तें पारावता तोय डांसाक लागतोच गोराची कसाकी हांव भर पणजे गेलेलो डांसाक मेवले मोगाची पसाकी मीरा मीरा गो माझ्या म्हज्या मीरा मेवता म्हूण सांगलेले मागच्या शुक्रारा आतां वरां जावन गेली गो बारा खंय पावले गो माझ्या म्हज्या मीरा आय लव यू ओ म्हज्या मीरा आमच्या फोंडा कार्निवल फेस्टिवल जाता कितलीं वर्सां जालीं आतां काही वर्सां जालीं करता आमच्या कमिटी त्या कमिटीन ह्या वर्सा बरो कार्निवल करपाक गेला खूब ग्रूप येयल्ले आसा 10-15 ग्रूप येयल्ले आसा आनी हे ग्रूप बरे पावरफूल ग्रूप हाडलेले आसा हेंच्यांनी आनी हांव तांकां विश करता कार्निवल हांकां कमिटीक सगळ्यांक ह्या तुमी बरें काम केल्ले बद्दल विवा कार्निवल फोंड्यान हो जो लोकांचो कार्निवल पोंडा पिपल्स कार्निवल हो जो लोकांनी आमकां मदत केल्या हो कार्निवल करपाक आनी आयज तुमच्या मुखार आमी हो सादर करता फोंडेचो कार्निवल आनी सांगपाचें कांय ना हिंदू मुस्लीम भाव आनी कॅथलीक हे तिनूय धर्माच्या लोकांनी आमकां मदत केल्या हो कार्निवल करपाक हांव तेंच्या आदी फुडेंच हे कार्निवलाच्या नांवान फोंडेच्या कार्निवलाच्या नांवान ताका देव बरें करूं म्हणटा आनी अशेंच आमकां तेणी फुडेंय आमकां मदत करची आनी गोवोरमेंटान आमकां तर देणगी दिवना म्हणजे एक सेंटर तर मानून घेवना जाल्यारूय लोकांच्या आदारान हो पोंडा पिपल्स कार्निवल तुमच्या मुखार आमी फुडें दवरतले